आमदार साहेब तूं लक्षांत दवर कितें उलयतात तें. आमचो वास्कोचो जागो घाणान दवरून इकू नाका. हांव मागता तुजे कडेन तूं हे प्रेस कॉन्फरन्साक तूं एक बुद्धिमान जातलो कसो दिसता. बुद्धिमान कित्याक म्हणटा, जे जे प्रोजेक्ट तुवें हातीन घेतल्यात, जावं ते फिश मार्केट, जावं ते एमपीटी गेट, जावं ते वास्को गार्डन, हितूर खंय तरी कॉम्प्लिकेशनां येयलेलीच आसा. तुजें एकूय सादें आमचे वास्कोचे लोकल्स अगेन्स्ट केटीसी बस स्टँडार जो पीपीपी मोडाच्या अंडर एक प्रोजेक्ट घेवपाचो आहा तेजेर एजिटेशन करीत आसले. तितून आमकां वास्कोचे आमदारान सांगलेलें की तो आमकां मेयाच्या 20 तारखेक एक प्रेजेंटेशन दितलो म्हणून. पूण मेयाचो जून जालो, जुनाचो जुलय गेलो, अजुनूय ताजो पत्तो ना. आतां हो प्रेस आयज आपोवपाचो कारण म्हणल्यार फर्स्ट थिंग परत हांव वास्कोच्या लोकांक सांगूंक सोदता, एक टायमार हो जो कदंबा बस स्टँडाचो जागो आसलो तो आमच्या लोकल फार्मर्सांनी सॅक्रिफायस करून गव्हर्मेंटाक दिलेलो की थंय एक बस स्टँड येवचो म्हणून. आयच्या दिसाक आमी पळोवंक गेल्यार तेजो व्हॅल्यू कमीत कमी एक 100 कोटीकून मायज आसा. तेन्ना हो आमचो वास्कोचो MLA हो जागो काडटा आनी एक दिल्लीकाराक प्रोजेक्ट बांदपाक दिता, ते बी फुकट. आतां मेन हितून पॉयंट हो आहा की हो जो जागो आमचो गोंयचो जागो, आमचो लोकल्साचो जागो, तूं ते दिल्लीकाराक फुकट कित्याक दिता. हेज्या पयलीं एक प्रोजेक्ट 2016 हाडपाक ट्राय केलेलो, तेजे अर्दे कामूय स्टार्ट जालेले, अरावंड 30 CR मोडलेले तेंच्यांनी, पायलिंग वर्क जालेले. तेजेर जेन्ना आमी क्वेश्चन केलो की तेजी अकाउंटेबिलिटी कोण घेतलो काय म्हणून, तेन्ना तो आमदार म्हणटालो की तेच जाग्यार आमी जो न्यू प्रोजेक्ट येता तोच कंटिन्यू करतले म्हणून. तशें पळोवपाक गेल्यार 100 कोटी प्लस 30 कोटी जे टॅक्स पेयराचो मनी 130 crores तूं फुकट दिल्ले भशेन जालो मरे तेका. सो हेजेर जबाब कोण दितलो. मेन इश्यू आयज वास्कोन जो आसा तो म्हणल्यार उदकाचो. आमी तेका पयलींच सांगलेलें की लोकांक हांगा लोकल्सांक हार्डली एक 1 hour पासून उदक मेळ्ळ्यार व्हडलें म्हणून. ते पयलीं उदकाचो प्रॉब्लम आहा तो सॉर्ट आउट कर, एक ओवरहेड टँक्स बांद, खंय जागे पयलीं हें कर, फायंड आउट कर. आनी एक तुका आतां 6 म्हयने उरल्या फक्त इलेक्शनाक, तूं इतली घाई कित्याक करूंक सोदता. सेकंड इश्यू म्हणल्यार सिवेजीचो. एक मोठो पावस येयलो जाल्यार आख्खे सिवेज लायन आमच्या एरियेन आख्खे ओपन जातात. तेंचे पळोवंक गेल्यार थंयचे सिवेजीचे ते पंप सारके तेंचे चलना. आमी एवरी टायम वयता कंप्लेन करता, ते म्हणटा इतली आमची कॅपॅसिटी ना. पूण तितून सपोज एक व्हडलो प्रोजेक्ट जर येयलो जाल्यार तितून आनीक लोकांक त्रास जातले, दुयेंस पातळोवंक शकता हे सगळे जावन. आतां तुमी चिकालीनसून वास्को मेरेन जो रस्तो पळयतात तो एक सिंगल स्ट्रेच, कितलो बारीक रस्तो तो. नॉर्मल दिसाक जेन्ना सकाळचे 8 दनपारचे 12 सांजचे 4 शिपेडाक लागून, स्कुलाक लागून इतले ट्रॅफिक जाता थंय. तितून सपोज आनीक एक 2000 समज लोक सपोज थंय एड जालो जाल्यार एक सप्तकाक आमच्या ती गर्दी जाता पळय तशी थंय गर्दी जातली ऑन डेली बेसीस. आनी सायडीक जे चलोन जे भोंवता कम्युटर्स तेंकां कितलो धोको आसतलो हेय तेणें पयलीं चिंतपाक जाय. बेश्टेच लोकांक आपलो मेगा प्रोजेक्ट, आपलो सुपर हे म्हणून सांगून बेश्टे दोळ्यार ब्लायंडफोल्ड मारपाची गरज ना. आतां हेच आमी लोकांक वास्कोकारांक सांगूंक सोदता, प्लीज हे कोण जो पावरान आहा पळय तेंकां रायट क्वेश्चन विचारात. आमकांय जाय वास्कोचें डेव्हलपमेंट जालेलें, वी आर नॉट अगेन्स्ट डेव्हलपमेंट. पूण कितें अशें लोकांक फटोवन आमचे जागो गोंयचो तो इकोन दिल्लीकारांक आमकां हे गोंय काबार केल्लें नाका. तेका लागून आमी आयज हांगा आवाज उखलता. थँक्यू. वास्कोच्या आमदाराक सत्तेर येवन 4 वर्सां 4 म्हयन्यांनी एक्झॅक्टली 24 दीस जातात. तशेंच भारतीय जनता पक्षाक गव्हर्मेंट फॉर्म करून आनी वास्कोकारांक एक मोठो बस स्टँड दिवपाचो आश्वासन दिवन आयज त्या आश्वासनाक 14 वर्सां 4 म्हयने आनी 23 दीस जातात. तरी सुद्दां हेंचे कडेन हो बस स्टँड आयज बांदपाक जालो ना. हांव पयलीं पासून सांगत आसा की हो सरकार फक्त एक आश्वासनाचो सरकार म्हणून. आनी आमच्या आमदारान लोकांक कशें आश्वासन दिवचें तेजेर म्हाका दिसता एक PhD केल्ली आसा. 4 वर्सां जाल्या नंतर तेका खंय तरी याद जाली की हो बस स्टँड बांदपाची तेणें लोकांक विश्वास घेवन वोट घेतलेले. आनी ते 4 वर्सां जाल्या नंतर तेका जेन्ना याद जाली तो आतां तो बस स्टँड वास्कोकारां खातीर येवन म्हणपाक लागलो की आपणा कडेन एक बऱ्यांतलो बरो प्लॅन आसा, मोठो प्लॅन आसा. आनी त्या लोकांक सगळ्या वास्कोकारांक कॉन्फिडन्सार घेवन हांव तेजें एक प्रेजेंटेशन दितलो
आणि 20 मे ते प्रेझेंटेशनाची डेट ठरयल्ली. 20 मे जावन गेली पूण तो प्रेझेंटेशन मात कोणाक मेळोना आनी दिसूंक ना. 10 जून ही दुसरी डेट येयली. तरी वास्कोकार अजून पर्यंत, जून जालो, जुलय जालो, आतां ऑगस्ट येयला, पूण वास्कोकार अजून ते प्रेझेंटेशन रावता, पूण ते प्रेझेंटेशन मात जालें ना. सो हे प्रेझेंटेशन कित्याक जावंक ना हें कळपा खातीर आमी केन्ना हांवें बेश्टी एक चवकशी काडली. तेन्ना कळोन येयलें की 25 मे आनी 10 जुनाच्या मदीं खंय तरी तो भोंवपाक गेल्लो, फॉरेन ट्रीप करपाक. आतां फॉरेन ट्रीप केलें म्हणून आमकां कांय वायट दिसना, करचें सगल्यांनी. पूण तो जे हिसपान म्हणटा पळय की माननीय प्रधानमंत्रीन सगळ्यां कडेन मागलेलें, त्याच टायमार आसतलें तें, तुमी मुद्दम काडून पळया, देशाच्या सगळ्या सिटिझन्सां कडेन मागलेलें की तुमी फॉरेन ट्रिपी करनाका, तुमी भांगर घेयनाका. आनी हो कितें काय म्हणल्यार आपले माननीय प्रधानमंत्रीच्या हिसपान तो तेचें आयकपाक पडना. तो आनी वास्कोकारांचें कितें आयकतलो? आयज हें प्रेझेंटेशन जें तेणें आमकां सांगलां जें दिवपाक ताका जायना, जाल्यार हांव मिडियमाच्या माध्यमान हें सांगपाक सोदतां की जर ताका हें प्रेझेंटेशन दिवपाक जमना जाल्यार तेणें म्हाका सांगचें. हांव तुका एक बरो प्रेझेंटेशन दितां आनी हें दाखोवन दिता की हो प्रोजेक्ट जो वास्कोन येवपा आहा PPP मॉडेलाचेर, तो प्रोजेक्ट वास्कोकारा खातीर कसो वायट आनी तितून कितले ट्रॅफिक कंजशन जावं, तुजे सिवेज इश्यू जावं, तुजे उदकाचो प्रॉब्लेम जावं, तो कसो आनीक वाडोवन घालतलो तो हांव तुमकां दाखोवपाक सोदतां. सो हांव मागता आमच्या आमदारा कडेन एक टायम आनी डेट सांगचो आनी आमी तयार आसा. थँक्यू. बायणा वाठारांत वॉर्ड नंबर 12 एक गार्डन इनॉग्रेशन जालें. ते गार्डन इनॉग्रेशनाक आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येयल्लो आनी कावन्सिलरूय आसलेले. आनी तितूर वास्को MLAन म्हटलें कोणाच्या तरी पोटान दुखता बस स्टँडा खातीर. सारको उलयलो तो. जेन्ना जेन्ना बस स्टँडाचो प्रश्न येता, खरेंच तर सगळ्या वास्कोकारांच्या पोटान दुखता. कित्याक दुखता? हो सरकार, भारतीय जनता पार्टी सरकार, भ्रष्ट जुमला पार्टी सरकार हे बस स्टँडाक विकूंक काडलेलें आसा. टोटल 30,000 स्क्वेअर मिटर जागो आसा. भितरलो ते 16,000 स्क्वेअर मिटर खंय तरी NBCC हेंकां दितात आनी बाकीचो उरलेलो जागो खंय तरी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक दिता. खरेंच तर वायट गजाल आसा. ज्या भशेन स्वप्निलान सांगलां, हांगासर उदीक आमकां सारकें येयना. ती पयली उदकाची सोय करपाची गरज आसा, सिवेजीची सोय करपाची गरज आसा, तशीच रोड्स वायडनिंग करपाची गरज आसा. हे सगळे करतुकूच खंय तरी मेगा प्रोजेक्ट हांगा येवपाक जाय. आमी बस स्टँडाचेर अगेन्स्ट ना, आमी डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना. आमी डेव्हलपमेंट आमकां जाय. वास्कोन कितलीशी 15 वर्सां जाली कांयच जावना, अजून पर्यंत कांयच जावना. आनी फक्त पेपराचेर आश्वासनां मेळटा आमकां. आनी खंय तरी 10 वर्सां पयलीं जो प्रोजेक्ट हाडलेलो पयलींच्या आमदारान, हो प्रोजेक्ट हांव मिडियाच्या समोर हाडूंक सोदतां. इतलो सुंदर प्रोजेक्ट आसा हो. हांगासर प्ले ग्रावंड आसा. हांगासर हांव तुमकां सांगता कितें कितें आसा ते हेजेर बरयल्लें आहा. आमी प्ले ग्रावंड आहा, बरें वर्कशॉप आहा, 17 बसीस आयडल पार्किंग करूंक मेळटा, 23 बसीस बस स्टँड म्हटल्यार बस पार्किंग करूंक मेळटा, शटल सर्वीस अरेंजमेंट आहा, 27 रिक्षा पार्क करूंक मेळटा, 32 टॅक्सी मेळटा, पायलट मोटरसायकल 48, 38 शॉप्स आसा, 1000 कार पार्किंग आहा, 1500 कॅपॅसिटीचो हॉल जावपाचो ते आसा. आनी तेच्या भायर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग, जे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंगान जो वास्कोकारांचो ड्रीम आसा, जे वास्कोकारांक त्रास जाता, मामलेदार ऑफिस बायणा जाल्यार हांगासर बाकीची ऑफिसां वास्कोन, मामलेदार ऑफिस हांगासर जाल्यार हांगा थंय लोकांक खूब त्रास आसा. म्हाका दिसता खंय तरी हेजेर एक फुल स्टॉप मारपाची गरज आसा. कितलीशीं वर्सां जाली आमी ह्या प्रोजेक्टा खातीर वयर सकयल जाता. आनी हांव मागतां आमच्या वास्कोच्या आमदारा कडेन ताका रिक्वेस्ट करता की तेणी हेजेर सिरियसनेस घेवचें. सपोज तुजो एक जागो आसलोलो, तूं असो दितलो आसलो कितें, आमचो एक 25,000 जागो आसलोलो आगरवाड्यान, आनी म्हाजे कडेन SL वर्ल्ड येयलें. SL वर्ल्ड 25,000 जागो तेणी आमकां मागलो आनी तेणी डील कशें आसलेलें 100 इयर्स लीज आमी दिवंक ना. कित्याक दिवंक ना? 100 इयर्स आमी उरपाचें ना. हांव इतलें वास्कोन एकूच जागो आसा खंय जेच्या करून आमी कितें करपाक शकता.
एक वास्कोकारांचे स्वप्न आसा की हांगासर बरें कितें जावचें आनी आमी वास्कोकार ओगी रावचे ना. हांव रिक्वेस्ट करीत आसा आमी परत परत की पीपीपी मॉडेल नाका. हेज्याय पयलीं गोंयभरान 7 कडे पीपीपी मॉडेल हाडले. तितूर 4 कडे लोकांनी एजिटेशन करून बंद केलें. तशेंच वास्कोचोय एक आसलोलो भितर. असेंब्ली चालू आसतना म्हाका याद येता की युरी आलेमावान ऑब्जेक्ट केलेले आसा. तशेंच फातोर्डेचो आमदार तेणी सांगलेले दाजी सालकर तुका बेडी घालून उखलून व्हरतले. हे सिनियर लेजिस्लेटिव्ह जे उलयता आमदार साहेब तूं लक्षांत दवर कितें उलयतात ते. आमचो वास्कोचो जागो घाणान दवरून इकू नाका. हांव मागता तुजे कडेन तूं हे प्रेस कॉन्फरन्साक तूं एक बुद्धिमान जातलो कसो दिसता. बुद्धिमान कितें म्हणटा जे जे प्रोजेक्ट तुवें हातीन घेतल्यात जावं ते फिश मार्केट जावं ते एमपीटी गेट जावं ते वास्को गार्डन हितूर खंय तरी कॉम्प्लिकेशनां येयलेलीच आसा. तुजें एकूय सादेपणान सॉल्व करूंक जावना. म्हणून तर आमी तुका रिक्वेस्ट करता की कदंबा केटीसीएलाक तूं इंटरफिरन्स करतना पीपीपी मॉडेलाक इंटरफिरन्स करनाका. तूं जो अल्ट्रा मॉडर्न ट्रान्सपोर्ट हब जो आमी हाडलेलो हांगासर आनी तेजेर 28 करोड आमी ऑलरेडी मोडलेले आसा आनी एक 100 करोड मोडल्यार तो बस स्टँड रेडी जाता. हांव मागता तुजे कडेन हात जोडून की त्या बस स्टँडाक तुवें प्रतिसाद दिवचो आनी तें काम सुरू करचें. आमी तुज्या वांगडा आसतले. देव बरें करूं. बरें, माझें नांव किस्तोदेव डिसोजा आनी हांव ओल्ड क्रॉस सोसायटीचो चेअरमॅन. आयज हांव प्रेसा मुखार कितें येयलां कित्याक पयर आमचो MLA फिश मार्केटान वचोन उलयता की बेश्टे व्हिडिओचेर उलयल्यार जायना म्हणटा, ग्रावंडार येवन पळोवचें म्हणटा. जाल्यार हांव आमचे MLA वास्कोचे MLA उगडास करून दिवपा सोदता. म्हाका वळखोत मरे तूं, हांव किस्तोद आनी हांव वास्कोचो नुस्तेकार खारवी भाव सारको. हें तुका मुद्दम उगडास कोत्ता. कित्याक त्या टायमार सदां मार्केट जेन्ना बांदपा मुखार सरलो तेन्ना सदां तूं किस्तोदी उगडास पयली येतालो. आनी आतां जेन्ना तुवें पायप गायली इल्लीशी तेन्ना ती ब्लॉक जाली तेन्ना तूं किस्तोदीचो उगडास येवूं ना. सो आतां किस्तोद तुका उगडास करूं सोदता. कितें म्हणून की तुवें आनी तुज्या गव्हर्मेंटान कितले करोड हाडले फिश मार्केट बांदपाक आमच्या भयणी खातीर आनी आमच्या नुस्तेकारां खातीर वास्कोच्या. करोड म्हणल्यार मोडपाक सोंपें, पयशे भरपूर ते. पयर तूं फिश मार्केटान गेलो आनी उलयता की आमची भयणांनी म्हणपा लागलो वडेशीं लुगार मागले फिश मार्केटा भितर. ताजे बाब तुका हांव सांगूंक सोदता कितें जाण तूं, जेन्ना एक घरान फॅमिली आसता 4 जाण 5 जाण तांकां 4 ते 5 बेडरूम जाय आसताय, तांकां किचन जाय आसता, जायती जाय आसता. जाल्यार तूं म्हणटा कितें, तेणी म्हणटा वडेशीं लुगार मागले. वडेशीं लुगार तेणी कोणा दुसऱ्यांक मागोनाय, भायले लोकांक दवरपा मागोनाय. त्या भयणांनी आपणाकूय बसपा मागले. जाल्यार बसता आसतना आनी फिश मार्केट स्टार्ट करता आसतना तूं इंजिनियर आर्किटेक्ट हे हाडलोले. हे हाडटा आसतना तूं एक तुवें मिटींग घेयलोली. सगळे आसलोले मिटिंगे, हांवूय आसलो ते मिटिंगेक. कितें म्हणून की आपूण मार्केट कॉमेर्स कोत्ता बांदपाक आनी तुमकां सगली सुविधा दिता म्हणून. ही तुजी सुविधा 6 म्हयन्यांनी पायप ब्लॉक जावपाची. सो आयज तुवें पयरूय म्हणलां कितें म्हणून मिडियाचेर उलोवपा सोंपें म्हण. हांव मरे तुका एक वालोर कितें दीत जाण तूं ताजे बाप. तुवें हे फुडले ट्यूजडे आमकां सगल्यांक आपयले. आमकां आपोवचे पयलें न्हू
ते कोण मार्केट जो पळय कोण बांदला न्हू ते पयशे घेवन आनी जे पळय कोणी कमिशन हायला न्हू तांकां पयले आपय, आमकां आपय नाका. आमी उलोवपाचें उलयतले आनी तूं आमचें तोंड बंद करपाक शकना हें उगडास दवर ताजी. आमी कित्या उलयताय की ते आमचे बोल्सो भरलो नाय म्हण आनी आमचे बोल्सो भरपा नाकाय म्हण. बोल्सो कोणाचे जी पळय तुवें भरलें न्हू तांकां आपय. ते कोण हायले ते मार्केटाचें कमिशन तांकां आपय. आनी ती जो पायपां आयज तूं सांगता लुगार तांकां तूं दाखयता मार्केटां भोंवन लुगार येदो आहा देखून पायप येदी घाल. अरे दाजी बाब तुज्या घरान एक वॉशरूम बांदता तूं, वॉशरुमान कितें यूज जाता तेन्ना तूं पायप येदें घालता वा येदें घालतलो कित्याक तें फुडाराक चॉकअप जायना जावपाक. त्या बाजरान तूं आजून सारको भोंवना. त्या बाजरान लोक भितर कित्याक सोन्ना कित्याक लोक स्लीप जावन पडटा. तुका खबर आहा दाजी थिंगा लोक कितलो पडलो तो कोण पडलो थिंगा आमचे गोंयकार आमच्या भयणीचे गिरायक पडलां. तूं पडोना, तुजी बायल पडोना. तुमी येवनाय नुस्तें घेवपाक थिंगा तुमच्या घरान पावता आसतलें. त्या बाजारान मरे यो आमकां चॅलेंज कोन्न नाका उलयत तांकां. ऑपोजिशन तुमकां कित्या नाकाय कित्याक तुमकां आमी तोपताय देखून तुमकां दुखता आमी उलयताय देखून. आमी आमचे पासवत उलयनाय आमी आमच्या भयणां पासवत उलयताय. तुवें आश्वासन दिलोलें रस्त्या वयलें नुस्तें बंद कोत्ता म्हूण. कितलें बंद केलें? कितले पाटी आमच्या भयण्यो वचोन फीश म्युन्सिपाल्टी कडेन बसलीं नुस्तें घेवन. तुवें कितें एक्शन घेयलें? कांय ना. आयज तूं आमचें तोंड बंद करपाक भोंवता. आमी उलोवपाचें केन्ना बंद जावपा नाय रे. कित्याक आमी केन्ना बंद जातले जेन्ना फीश मार्केट सारको फ्लोर गिरायक ते भयणाक जातोले न्हू तेन्ना आमी बंद जातले. आनी तेंची सगली डिमांड तुवें म्हणलो मरे सकयल पार्किंग वयर नुस्तें आनी तेचे वयर सुकी नुस्तें आनी हें म्हणून फ्रूट म्हणून आनी तेजे वयर कांय येवपा ना म्हणून. हे उतराचो मरे हे उतराचो म्हाका तूं जाबाब दी. केन्ना जाणा फाल्यां परवां आमी येतले न्हू तेन्ना जाबाब दी तेंच्या भयणां मुखार. हे उतराक हांव तुका रावतलो किस्तोत तुका रावतलो आनी ती भयणां रावतलीं. तेचो तुवें बिल्डींग काडला न्हू बिल्डींग भायल्यान मरे बरें दिसता भितर जें पळय केलां न्हू तें आतां हुसतता दाजी. ही तुजी कर्तुबां आमचें न्हू. तुवें उलयलोली कर्तुबी कितें म्हूण उलयलो तुवें आपूण मॉडर्न मार्केट बांदतलो म्हूण. मॉडर्न म्हणल्यार कितें उतर तें आमच्या भयणाकूय खबर ना. मॉडर्न मार्केट बांदतलो म्हूण. मॉडर्न म्हणल्यार कितें ही पायप आतां चॉकअप जावपा लागलीं 6 म्हयन्यानूच आनी हेजो परिणाम मुखार आनी कितें आसतलो दाजी बाब. आमी उलयता म्हूण तूं रागार जावं कितेंय जावं आमकां फरक पडना आनी आमी उलोवपाक फाटीं रावपाचेंय नाय. कळ्ळें दाजी बाब. तशें तो गिरीश तुज्या फाटल्यान उलयता तो चेअरपर्सन आसलोलो. गिरीश बाब तुका उगडास करूं सोदता हांव. सदां पयशे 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 म्हाका पयशे जाय म्युन्सिपाल्टीन. कितले जाय रे बाब तुका पयशे? येते रस्त्यार आतां बसताय ते भयणाको पयशे घेता मातशी चिंत. कळ्ळें न्हू. तुका दिवपा जायत उतरां आहाय म्हाका कडेन. तुका दिवपा जायत उतरां आहाय पूण आसूं तूं पयशे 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 म्हूण उलयतालो न्हू. आयज हेचो पयशे तुजे चॉकअप जाले पायपां भितर ते केन्ना काडून भोंवता आनी पायप बरी घाल. आनी तो जी सुडाचो कोण तुमगेलो हो आसलोलो इंजिनियर तो येयलोलो एक दीस तेजे बारा हांव आसलोलो. तो आमकां सांगतालो तुमी आमकां सांगना काय मार्केटाचें कितें जायें पोल खूंय जावो कितें जायें म्हणून. परवो तेकाय हाड तेकाय चात्ता हांव. कळ्ळें न्हू. आनी एकू उगडास दवर दाजी बाब. आनी गिरीश मातशी पुलीस मातशी घेवन यो आय थिंगा. कित्याक पुलीस नासतना तुमकां कांय जायना. पुलीस मातशी हाडाय थिंगा येता तेन्ना. आतां आनी 2 दिसांनी येवपा आहाय न्हू तुमी. पुलीस हाडाय
कित्याक पुलिसां शिवार तुमकां आनी कांय जायना बिनाकाय ती बायल बायल कोण आतलो पण नाही तुमकां आनी आमी कोण आतलो आमी फकत तुमकां उतर दितले कित्याक आमची उतरां तुमकां जोड लागतली जोड कसली उतर जोड लागतली आमी हक्क मागताय हक्क आनी तूं म्हणटा पत्ते पत्ते पयशे आमचे वेस्ट करनाका म्हण तुजे पयशे वेस्ट करनाय आमी तूं घालना त्या मार्केटां पयशे हे आमचे टॅक्स पेयराचे पयशे हे पयशे हूंय गेले पायपांतल्यान लिकेज जाले वो पायपान चॉकअप जाले ते चोवपा जाय आमकां इतले करोड हाडलो म्हणटाय न्हू तुमी ही पायप घालपाक आनी ते आमच्या भयणाक गांबूट घालपाक दिले तुवें तूं येवन सांगतालो मरे तांकां मार्केट फिश मार्केट इनॉग्रेशन करचे पयलें आपूण तुमकां बऱ्यो खुर्ची दितलो म्हणून त्यो हूंय पावल्यो बॉक्स दितलो म्हूण सांगलो तुवें ती हूंय पावली आतां ती ते हेजेर काबार जाली आमचे सगळे मार्केट थर्ड फ्लोर आनी एक थर्ड फ्लोर बांदलो तुवें वयर कितें बांदलां कोणाक तें आमगे भयणान सांगलो तुका थर्ड फ्लोर बांद म्हणून तो MOU मरे हांव नको तो MOU रायट हा काय रॉंग हा म्हणजे रायटू आहलो तो MOU एज पर हेजेर ना दिसता म्हाका की त्याचेर आमच्या लिगली कित्याक तुमी तेन्ना लोकांक पिशांक काडून MOU करून घेयलो नाका जालोलो आनी थर्डूय फ्लोर बांदलो तुमी थर्ड फ्लोर कोणा बांदलो कितें आहा थिंगा कितें बांदपा लागून बांदलो कितें डान्स करपा लागून की तियेत्र आहाय नाटक जावपा आहाय कितें जावपा आहा रे दाजी हें सांग मरे तूं लोकांक बेश्ट पिश्यां काडनाका मार्केट आपणान बऱ्यांतलो बरो केलो म्हूण सगळ्यांच्यान फालतूर मार्केट तुवें बांदला चोडांच्यान चड फालतूर मार्केट तुवें वास्कोन बांदला आनी सगळ्यांक सांगोंक भोंवनाका की आपूण वास्कोन केन्ना डेव्हलपमेंट जावना ते भाशेन केलें म्हूण केलें तुवें पायप धाकली कायलें बऱ्यांतलो बरो मार्केट बांदलो तुवें पूण पायप धाकली कायलें आयज फसलो तो त्या पायपाचेर आनी आमकां चॅलेंज करनाका आमकां उलयताय तांकां आमी चोय सगल्यांक मरे देवान जीप दिल्या हाड नासलोली उलोवपाक कितें उलोवपाक दिल्या स्वत उलोवपाक आनी तुकोड जायना तें स्वत उलोवपाक आनी तुजे बारा जे मनीस आहाय न्हू तांकांय खबर ना उलोवपाक कळ्ळें तुका न्हू आयज तूं किस्तोदी इसरोलो फिश मार्केट बांदचे पयलीं तूं किस्तोच जावं आहलो यो रे बाबा ते भयणां सोजमय रे बाबा तांकां मातशें सांग रे आपूण बांदता म्हणून आनी आतां कितें पायप चॉकअप जाली धाकली पायप चॉकअप जाली आं तुका वेलांकन सायबीण आहा न्हू तूं मानता न्हू आपूण देवी म्हणून तेणूच तुका दवरला ती जो पळय सायबीण तुवें मार्केटाची चालयलोली न्हू ते तूं मामुली घेवन बसनाका ताजी कळ्ळें मरे जायत पाटी सांगतालो तूं आपणा हूंय सायबीण मायन जायती हेल्प केला जायती पावली म्हूण तुवें कितली वर्सांच सायबीण मायक थिंगा भायल्यान दवरली तें पूण खबर आहा तुका लास्ट मोमेंटार तुवें सगळे क्रिस्तांवां एकठांय करून घेवन येयलो तूं मुखार आनी म्हणपा लागलो सायबीण आतां मार्केट जाला तुमगे कितें आहा तें सायबीण मायचें कराय म्हूण तरी पूण सायबीण माय भितर येयली भितर येवन कितें चॉकअप केलें तुजी पायपलायन चॉकअप केली पायपलायन चॉकअप केली तुजी कळ्ळें मरे दाजी आनी हो तो गिरीश चेअरपर्सन आहलो आयज तूं पडलो मरे तुका सायबीण मागीर लुगार दाखयलो तूं उलयतालो न्हू व्हडलें आपूण पयशे कोत्तलो मुन्सिपाल्टी पयशे जाय मुन्सिपाल्टीक जाय कोणाक जाय ते गिरीश बाब तुका खबर आहली पयशे कळ्ळें तुका सो ट्यूजडे आमी सगलीं नुस्तेकार भाव भयणी येतोलीं तुवें आमकां इनवायट केलें न्हू तुवें आमकां इनवायट केलें की आमी सगल्यांक घेवन वतून हें इन्स्पेक्शन कोत्तो म्हूण चोय दाजी बाब पायप मरे पोंदा आहाय जमनीचे आनी आमी तेजे वयर आहाय ती पायप कितली मोटी आनी कितें चॉकअप जातलो तें खबर ना तुकोडे तर 6 म्हयन्यान करोडाचो मार्केटाचो चॉकअप जालो जाल्यार तूं चिंत बस स्टँडांनी बांदूं शकता तुवें आयजो आयकलां हांवें तेजे आनी हें कितें जातलो ती तूं चिंत 6 म्हयन्यांनी फीश मार्केट तो चॉकअप जालो
बस स्टँडान बांदूं येत वयपा हांव आनी तानी हॉटेला कडेन कितें ग्रावंड कितें केला ग्रावंडूच आमची गोंय वास्कोकार भुरग्यां हेवपा ओपन कर रे दाजी बाब मागीर थिंगा यो तो तानिया हॉटेला कडेन कालुसान जें पळय पुरोवन दवरलें न्हू तुका थिंगा यो खावपाक पयलो हो तिलक ग्रावंड न्हू आमचे असल्यांक आमी आतां एज जाले वॉकिंगाक वो भुरग्यांक खेळपाक भुरगे आयज ड्रग्सान सोऱ्यान पडलो आय कित्याक वास्कोन ग्रावंड ना म्हूण थिंगा आहा आमच्या बुट्या भाटान वास्कोन मेन वास्को सिटीन तिलक मैदान आहा तो ओपन कर लोकांक भुरग्यांक हेवपाक जाणट्यांक चलपाक जायते प्रोजेक्ट करपाक सोदता तूं जाय डेव्हलपमेंट जायते उलोवपाक रस्ते उलोवपा आहाय ते मागीर उलयतलो तुका कळ्ळें ताजी बाब न्हू पूण तुवें आमकां ट्युजडे आपयलें न्हू बरो मरे तूं आनी मरे तुगे तो गिरीश बरो प्रिपेर्ड जावन येवय आनी तेकाय हाडाय कोण तो जी सुडाचो आहा तो जेन्ना आमी क्वेश्चन केलें न्हू म्हाका कलरा दोन भितर उडयल्या जाता हांव क्वेश्चन करपाक तुमकां हेसो आयकोपा ना कित्याक फर्स्ट डे सान फीश मार्केटान किस्तो जाता आनी म्हाका खबर आहा सो तुवें आपयलो म्हणून चडान चड तुका देव बरें कर म्हणटा आनी आमी व्हडे खुशेन हिंगा येतले देव बरें वास्को म्युनिसिपल गार्डन हे केन्ना पळयता पळय तेन्ना आमकां हे स्कुलाची याद येता सेंट्रल स्कूल म्युनिसिपल स्कूल तशेंच गव्हर्मेंट स्कूल हे तिनूय स्कुलां मेळोन थंय आमी एक प्लेग्रावंड असो आमी खेळटाले तशें ते सिटी वाठारांचे लोक येताले आनी खेळटाले आनी एक तांचो ओपन स्पेस प्लेग्रावंड कसो आसलेलो पूण आतां 2 वर्सां जालीं थंय एक करोड भर कितें फंडींग येयलें म्हणून थंय एक स्ट्रक्चर बांदलेलो गेलो ते एक सिटी कावन्सिलर जावन आसा आमदाराची मिसीस तिणें एक थंय 1 करोडाचो प्रोजेक्ट हाडलो आनी तितून एक मोठी कपड्याची टोपी कशी घातली तेका ना अकावंटेबिलिटी आनी तेका कितें पयशे स्पेंड केले तेजेर कांय आजून तेजेर अकावंटेबिलिटी ना तितून कितें जालें जाग्याची नाशाडी जाली भुरग्यांचो प्लेग्रावंड वेस्ट जालो आनी खंय तरी एक लँड स्कॅम म्हटलें जाता भितर तसोच एक अपेरंटली सिमिलर एक प्रोजेक्ट वास्को KTC बस स्टँडार PPP मॉडेलार हाडपाक सोदता पळय तितून सुद्दां 18,000 स्क्वेअर मिटर लँड जो NBCC दिता तो एक मोठो स्कॅम हे दोनूय तर गोश्टी पळयल्यो लँड स्कॅमाच्यो नाल्यार म्हाका एक पिक्चर याद येता 2005 एक मुवी येयल्ले बंटी और बबली तितून अमिताभ बच्चन आसा अभिषेक बच्चन आसा आनी तशें राणी मुखर्जी आसा कजरा रे म्हणटा एक फेमस सॉंग भितर कितें दाखयलां जाय तशें लँड स्कॅम करतात हे करतात भितर कितें जाता आयच्या तारखेक भितर ते लँड स्कॅमान ते ताज महल सुद्दां विकता तितून हांगा कितें जालां वास्को बस स्टँड आनी गार्डन ह्या जाग्याची नाशाडी जावन आसा हे जावन आसा वास्कोचे बंटी और बबली नेशन फर्स्ट म्हणून फेसबुकार पोस्ट घातलो म्हणून जायना आज जशें नेशनाचे आर्मी सेक्युरिटी फोर्सीस आमचे जागे राखता पळय तशें आमी हांगा आमदार मिनिस्टर निवडून हाडला आपले वाठारांचे जागे वाचोवपाक ना की अशें NBCC आसल्या कंपनीक 16,000 स्क्वेअर मिटर जागो असोच फ्री होल्ड सेलार दिवपाचें म्हणून आतां फ्री होल्ड सेल म्हटल्यार तुमकां सांगूंक सोदता हांव हेजेर एक डायरेक्ट ओनरशीप हो आतां PPP प्रोजेक्टान जो बस स्टँड दिल्लो आसा तो फ्री होल्ड सेल मॉडल म्हणटा तो एक फ्री होल्ड सेल मॉडल म्हणटा तो कित्याक एक डायरेक्ट ओनरशीप दिल्ली आसा तांकां भितर कितें तांकां एकदां जागो गेलो म्हणल्यार ते जाय ते करपाक जाता तांकां फ्रिडम सुद्दां तो जागो कन्वर्ट करपाक नाल्यार सेल करपाक नाल्यार विकपाक हे आमी केचेर उलयता हे आमी RTIचेर उलयता एक KTCLान काडलेले RTI हे हांव प्रेसांकूय दितलो आनी तुमच्या मार्फत लोकांकूय पावनी कित्याक हेजेर तो आमदार सदांच उलयता आमी लोकांची दिशाभूल करता लोकांक मिसगायड करता आमी मिसगायड करपाक हे कितें आमी घरा कडेन शाबून हाडूंक ना आपणा बाजारांत वचून टायप करून हाडूंक ना हे KTCLाच्यान काडलेले आसा रायट टू इन्फॉर्मेशन तुका जाय नाल्यार तुमी वचून KTCLान कंप्लेंट घालची कितें आमी ते मिसगायड करता म्हणून मिस इन्फॉर्मेशन दिता म्हणून हांव ताका सांगूंक सोदता ऑन द प्रिटेक्स्ट ऑफ जॉब भुरग्यांक सांगता की लायक कर आपल्याचे पोस्ट हे कर तितून आयच्या सरकारान तुमचे 4 वर्सां जॉबां विकून काडलेली आसा आनी केन्ना आतां एक वर्स उरला तेन्ना आमी हे म्हणटाले कित्याक जॉब विकला गेला कित्याक म्हणटा हितून तुमच्यो सगळे पुलिसांच्या कंप्लेनी आसा जॉब सेलाच्यो
हांगा तुमी जॉब दिवपाचे लायकीचे उरोवंक ना म्हणून तांकां लोकांक ते मिसगायड करनाका. हांव हेका सांगूंक सोदतां आमदाराक कितें हो प्रोजेक्ट खऱ्यांनी एक लँड स्कॅमाचो प्रोजेक्ट हेजेर हे लँड स्कॅमाच्या प्रोजेक्टार तुका जाय जाल्यार हो प्रोजेक्ट एबियन्साक दवरपाचो. आतां 6 म्हयन्यान काय तुजे हो प्रोजेक्ट जावपाचो ना. तुका जर खऱ्यांनी हो प्रोजेक्ट बांदपाचो आसलेलो तुवें रायट फ्रॉम डे 1 हो स्टार्ट करपाक आसलेलो. तूं 5 वर्सां पयलीं केन्ना बस स्टँडार प्रोटेस्ट हाडलो आमदारचे विरुद्ध फकत कितें बस स्टँड करचो म्हणून आनी तेच्या फाटल्यान तूं आतां 5 वर्सांनी तुका याद येयली हो बस स्टँड जावंक जाय म्हणून. आनी केन्ना हो बस स्टँड जायना तेन्ना तूं हो PPP मॉडेलार हाडपाक सोदता. हो PPP मॉडेल म्हटल्यार पर्रीकरान ऑलरेडी हेचेर सांगलेलें कितें हो पाड पडिल्ले प्रोजेक्ट म्हणून. हे आमच्या गोंयांक बरें न्हू म्हणून प्रोजेक्ट. हितून हांव ताका सांगपाक सोदतां हितून हो प्रोजेक्ट एबियन्साक दवरपाचो आनी जाता जाल्यार इलेक्शन आतां येयलेलें आसा. इलेक्शनाक लोक इट वील बी अ पीपल चॉयस. लोक डिसायड करतले हो प्रोजेक्ट जाय काय नाका तो. हेचेर तुवें लोकांचें मत दिवपाचें आनी हो प्रोजेक्ट होल्डार दवरपाचो. कित्याक हो जर प्रोजेक्ट अप्रूव जालो नाजाल्यार हेचेर व्हडले विटामीन एम कोणाक पावतले हे MOU सायन करच्या पयलीं. हो म्हाका दिसता आसा तो पयलीं बस स्टँडचो 30 करोड म्हणलेलो आसा पळय तो प्रोजेक्ट कंप्लीट करचो न्हू की हो बस स्टँड प्रोजेक्ट आहा. देव बरें करूं.